आयकत तुमकां फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स आमची येयली बी आनी बाब बीन न्हिदलो हा. आनी सो फ्रेंड्स आमचे जेवण बी जालें आनी बसले. आनी आयज तेंक ट्युशन बी ना, सो ते आयज घरा बसून शिकताय. आनी भयण बी मामी बी न्हिदले. सो फ्रेंड्स हांव बसलोलें आनी चोय पायप क्लियर ऑफ फ्लावर्स कोत्तालें चोय पेटल्स केले. आनी ट्राय कोत्ता फ्रेंड्स, म्हाका एक कोणाय सो आतां शिकोता कितको करपा तें. सो बेजीक जे म्हाका जाताय ते भशेन हांव हेचेर कोत्ता फ्रेंड्स. आनी चोय हांव थोडी कोन्न दवरले. आमकां तितू स्टार्टींग न्हू, सो तितू बरें नको, बट हेचें आतां शिकोता हांव करपा. चोय फ्रेंड्स केश जालें तें म्हाका सांग. सगल्यान केलें फ्रेंड्स, हांवें केलें, भयणीन केलें. ती न्हू अशें करून बँड जालें. तांकां न्हू हांवें बेश्टी दवरलोलीं, सो ताका लागून ती हें जालें मातशें. चोय खंयची बरी दिसताय ती सांगाय कमेंट करून. ती न्हू काल हांवें न्हू मातशें हेजेर दवरलोलीं, वाजा घेनासतना दवरलोलीं ताका लागून. सो चोय खंयची बरी दिसताय ती सांगा कमेंट कर. आनी हांव आतां शिकोता फ्रेंड्स करपा. सो म्हाका जाता ते भशेन एक पेटल करून कोत्ता. हांवें भयणीन, क्रिजेलान सगळ्यान मेळोन केलें. आनी बेजार येता न्हू, सो ताका लागून कितें न्यू शिकोत तें बरें न्हू. आनी आतां सद्या ट्रेंड चलत न्हू फ्लावर्स करपाची, सो म्हळ्यार आमी बी ट्रेंडा वाराकूया. आनी घरा केल्यारूय बरीं वाजां बी घालून दवरपा बरीं दिसताय न्हू, ताका लागून कोरया. आनी आतां तें एक भाशेन कोत्ता फ्लावर आनी दाखयता तुमकां. ओके सो फ्रेंड्स चोय हांवें पेटल्स केलो, तेजेर चोय सिंपल एक फ्लावर केला. आनी करपा जाय फ्रेंड्स. सद्या एक हाडलोलें ट्रायला पॅकेट, सो आतां हांव दुसरें आनी कलर हाडटलें आनी मागीर कोत्ता आनी दाखयता तुमकां आनी दुसरे भाशे फ्लावर्स. ओके म्हाका डिस्कस करपा जाय आनी एक भाशेन करपाक आहा, तेंय बी हांव मागीर तुमकां कोन्न दाखयता. आनी सद्या हांवें सॅम्पलां बेश्टी ट्रायला हाडलोलीं. सो कितें जालें ती चोय एक पॅकेटां म्हाका कितें जालें ती चोय फ्लावर्स फ्रेंड्स. चोय कितें भाशेचें जालें आनी कितली जालें. फकत हें एकू डिफरंट हाडलो. हें सिंगल हाडलोलें, सिंगल हाडलोलें. सो चोय सो फ्रेंड्स हेचो आमगे शिमगले हेता हांव नको तेणें व्हिडिओ काडला हो फ्रेंड्स. आनी आपल्यागे खंय व्हिडिओ घाल म्हूण सांगता. आपूण कितें बबल्स कोत्ताय तें केला आनी कितें कोत्ता हेचो आनी मागीर ते बबल्स काडटा. चोय फ्रेंड्स आयज आमगे न्हू फ्रायड रायस कोत्ताय, चिकन फ्रायड रायस. सो फ्रायड रायस करपा आमगेलें तेल घायलां भयणीन, तितून हें घायलां गार्लीक घायलां आनी फ्राय करता मातशें. सो फ्रेंड्स हेचो लसूण भाजून घेयल म्हणटकूच मागीर तेणें तांदूळ घायला बारीक कट करून आनी तितून ग्रीन ऑनियनूय घायला, स्प्रिंग ऑनियना लीव्स घायले आनी हें फ्राय करून मागीर मुखार सांगता की तो फ्रेंड्स वेजिटेबल घालता, कॅरट आनी फ्रेंच बीन्स मागीर सोटे करपाचें बरें. सो फ्रेंड्स बॉयल करून दवरलेलें चिकन घातलें, बारीक अशें करून हें केलें, बारीक स्प्लिट केलें तांकां. चिकन मातशें बॉयल केलें. फ्रेंड्स आतां हिंगा सायडीकू तांदूळ भाजता, तांदूळ तांदूळ हेजे आतां घायलें तेणें थोडें तें एक एक्स्ट्रा आहलोलें कोण दवरलो तें यूज केलां. तें आतां तें मंचुरियन करपाक केलोलें. सो हेचें
सो ते आता तितून मातशें इल्लें मीठ घातलें आनी मागीर फ्राय करतलें. सो फ्रेंड्स मुगे गोवन ब्लॅक पेपर घाता. ब्लॅक पेपर घातले. सोया सॉस घाता फ्रेंड्स. ओके सोया सॉस घातले. थोडेशे सोया सॉस घातला आनी आतां केचप थोडे घाता. सो फ्रेंड्स हेचे आता बोयन थोडीशी विनेगर घाता, व्हाईट विनेगर. सो ते व्हाईट विनेगर थोडी घालते. अच्छा बॉईल करून दवरलो राईस स्टीम केला आनी सो सगळें मिक्स करपाचें. ओके फ्रेंड्स आनी घालते हांव राईस. ओके सगळं मागीर मिक्स करून मागीर दाखयता तुमकां कंप्लीट जालें म्हणटकूच. सो फ्रेंड्स वचो रायस आनी आतां सोया सॉस तेणें आनी थोडो घायला फ्रेंड्स. ओके अच्छा आनी थोडो घायला तेणें आनी आतां आनी इल्लोसो घाता कित्याक रायस आमगे मातशें चड आहा ताका लागून. चल फ्रेंड्स आमगे फ्रायड रायस रेडी जालो आनी आमी चिकन मंचुरियनूय केलां तेंय दाखयता तुमकां. बट तेजे रेसिपी शूट केली ना, फकत फ्रायड रायसू केला. नेक्स्ट टायम हांव चिकन मंचुरियना रेसिपी दिता तुमकां. ओके सो फ्रेंड्स आतां आमगे चिकन मंचुरियनूय रेडी जाला आनी आयज डिनर आमगे फ्रायड रायस आनी चिकन मंचुरियन फ्रेंड्स.